सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे. 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा आमचो देश स्वतंत्र जालो. ताजे नंतर 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय डिक्टेटोरियल पोर्तुगीज साम्राज्यातल्यान मुक्त जालें. आणि त्या दिसाच्यान आज मेरेन आमी सगळे इंडियन सिटीजन्स, आमी सगळे इंडियन नॅशनल्स. आता हे सांगपाचो उद्देश कितें तर मडगांवच्या रवींद्र भवनात म्हाका दिसता की एक नवें साम्राज्य थंय तयार जालां एका डिक्टेटराचें. आनी ह्या साम्राज्यांत कलाकारांक ते वळखनात. ज्या कलाकारांनी साबार वर्सां पयलीं मुंबय दूरदर्शनाचेर कोंकणी कौस्तुभ हो कार्यक्रम जातालो, त्या कार्यक्रमात एका टेलिफिल्मात वांटो घेतलो. ज्या कलाकारान गोंय दूरदर्शनाचेर कोंकणीचे म्हालगडे शणै गोंयबाब हांणी बरयल्ल्या झिलबा राणो ह्या टेलिसिरियलाक भुमिका केली. ज्या कलाकारान कला अकादमीच्या एकांकिका स्पर्धांत तशेंच नाट्य स्पर्धेत वांटे घेवन अभिनयाची प्रशस्ती पत्रकाय मेळयली. हौशी रंगभुमीचेर, उत्सवी रंगभुमीचेर ज्या कलाकारान वांटो घेतलो त्या कलाकाराक हे मडगांवचे रवींद्र भवन, ह्या रवींद्र भवनाचे साम्राज्य आज वळखना. आनी हे सांगपाचें कारण कितें तर रवींद्र भवनात जो ऑटोक्रेसी चालू आसा, डिक्टेटरशीप चालू आसा, हाजे विरुद्ध हांवें हाजे पयलीं आवाज काडला आनी हांव काडत रावतलो जो पर्यंत ही डिक्टेटरशीप बंद जायना, कलाकारांक थंय न्याय मेळना, एकाधिकारशाही बंद जायना तो पर्यंत हांव आवाज काडत रावतलो. हांवें 21 जुलय 2025 ह्या दिसा 3 RTI घाली. एड्रेस टू द पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर ऑफ रवींद्र भवन मडगांव. ह्या RTIक म्हाका 23 जुलय 2025 ह्या डेटीन एक रिप्लाय आयलो, म्हणजे 2 दिसां भितर तो रिप्लाय आयलो. आनी तातूंत तांणी सांगलें की रेफरन्स नंबर 443 हे लेटर तांणी म्हाका केलें आनी सांगलें की हांवें जे कांय मुद्दे विचारल्या तातूंतले कांय मुद्द्याचे माहिती तुका डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चरा कडल्यान मेळटली म्हणून. ताजे नंतर तांणी दुसरें एक RTI पत्र जे म्हाका धाडलें ते लेटर नंबर रेफरन्स नंबर 444 ताजे वरवीं तांणी सांगलें की PWD डिपार्टमेंट तुका उत्तर दितलो. आनी एक लेटर म्हाका कांय दिसांनी 4 ऑगस्टाक आयलें, तातूंत रेफरन्स नंबर 471 थंय तांणी सांगलें की तुजी कांय जी माहिती आसा ती तुका व्हिजिलन्स डिपार्टमेंट दितलो. आनी ताजे नंतर म्हाका एक लेटर येता 11 ऑगस्ट 2025 आनी ह्या लेटरांत ते कितें म्हणटात, ईमेलाचेर ते लेटर ताणें म्हाका धाडलां. लेटर रेफरन्स नंबर 488 आनी तातूंत तो सांगता की तुजी नॅशनलिटी तुवें मेन्शन करूं ना, खबर ना, म्हणून तुजी जी ही 3 RTI एप्लिकेशन आसा ती आमी एंटरटेन करपाक शकनात. आता म्हजो प्रश्न आसा तो, हांवें जेन्ना RTI घालें 21 तारखेक, तुमकां जर तर म्हज्या नॅशनलिटी बद्दल दुबाव आशिल्लो, तुमकां जर तर म्हज्या सिटीजनशिपा बद्दल दुबाव आशिल्लो, तुमी त्याच वेळार म्हाका तें पत्र बरोवन कळीत करपाचें. तुमच्या PIOन कितें केलें, 443 हे लेटर आर्ट एंड कल्चराक धाडलें, 444 हे PWDक धाडलें, 471 हे व्हिजिलन्साक धाडलें आनी ताजे नंतर काल म्हाका PWDंतल्यान रिप्लाय आयलो. तर हे जे 488 लेटर 11 ऑगस्ट 2025 म्हाका रवींद्र भवनाच्या PIOन धाडला, हातूंतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता, ती म्हणजे रवींद्र भवनाचो हो चेअरमॅन आनी हागेलें हें साम्राज्य हे गोंयच्या कलाकारांक वळखना. हांवें जो हाजे पयलीं आरोप केल्लो की थंय एकाधिकारशाही चालू आसा, डिक्टेटरशीप चालू आसा, हाजो हो पुरावो.
हांव गोंयचे मुखेलमंत्री जांचे कडेन सध्या कला आनी संस्कृती खात्याचो ताबो आसा तांचे कडेन मागता की हे डिक्टेटर जे आसात हांकां पयस करात. हे डिक्टेटर्स जे स्वताक सर्वज्ञानी समजतात, हे स्वताक व्हडले आर्टिस्ट समजतात आनी फक्त दुसऱ्यांचो दुस्वास करप, भायल्या कलाकारांक हांगा हाडप, गोंयचे ल्हान आनी म्हान कलाकारांक रेस्पेक्ट दिवप ना, हे जे काम हांचे कडल्यान चालू आसा हे काम बंद जावपाक जाय. हांव परतून एकदां सांगूंक सोदतां, ही एकाधिकारशाही आमी चलपाक दिवचे नात. हांव आवाज काडत रावतलो, माहिती हक्क कायद्या खाला माहिती घेतलो आनी तुमकां तुमचे जी थंय गैरकारभार चालू आसा, तुमची जर थंय एकाधिकारशाही आसा हाचे विरुद्ध आवाज उठयतलो. निमाणे जैत हे कलाकाराचेच जातले. परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक भारताच्या स्वतंत्र दिसाची परबीं.